सरकार आपत्कालीन वेळारच जागो जाता. हो भलायकेचो हुस्को योग्य वेळार कित्याक निर्माण जायना? उजो पेट्टा तेन्नाच धांवपाचें काम कळटा सरकाराक. काँग्रेसीच्या विजय भिकेन भाजपाच्या डबल इंजिन सरकाराचेर उतरांचो खर पावस शिवल्लो. राज्यांत दिसान दीस कसल्या ना कसल्या गुन्यांवांची नोंद जाताच. केन्ना खून जाल्यार केन्ना चोरी, मारहाण आदी. पुलिसांचो आनी कायद्याचो भंय नाशिल्लें हें प्रकरण म्हणपाक अतिताय जावची ना. सरकारान ह्या घडणुकांनी आडनदर केल्याच आतां आपत्कालीन घडणुकोय मुखार येवपाक लागल्या. देखीक हडफड्या उज्याचें प्रकरण आनी आतां देव बोडगेश्वराच्या देवळा भायर आशिल्ले सील केल्ले जायंट व्हील. सरकाराक अखेरेक योग्य वेळार जाग केन्ना तरी येवपाक लागतली काय? ह्याच कारणांक लागून गोंयच्या पर्यटनांत उणाव जावपाक लागला. विजय भिके तिडकलो. आता म्हापसान जे जायंट व्हील जावं जे जत्रा जाता ही सगळ्यांक खबर आसा की अमके अमके तारखेर जावंक जाय. ही अचानकूच जायना, कळ्ळें. जे आमचे मिलाग्रीचे फेस्त धर, मागीर लयराईची जात्रा धर, हेंचे ठरावीक सगळ्यांचे प्रोग्राम्स आसा. गोंयांत म्हाका दिसता थ्रू आउट द इयर फंक्शनां आसतात, जातात. आनी त्या खातीर लोक हे आहात जे आमचे ट्रेडिशनल म्हणा, जे भजनकार धरा, मागीर खाजेकार, बारीक बारीक जारी लोक आसा पळय ट्रेडिशनल, ते आपआपले तांकां खबर आसा की ह्या दिसा आमची जात्रा जाता आनी त्या खातीर आमचे धंदे चलोवंक जाय. बंद केला आनी सील केला. हितून एक गजाल तुमकां हें दिसता की हे जे सरकार आसा पळय तांकां कितें पडलेलें ना. जेन्ना आपत्कालीन येता पळय तेन्ना लगेच जागे जाता. आतां तुमकां खबर आहा की जात्रा जावपाची आहा, तुमकां खबर आहा की स्टॅम्पेन आमचे हांगा लयराईक जाल्ले, खुबश्या जाग्यार अशी गजाली घडटा. मागीर क्लबाक आग लागलेली. जेन्ना उजो लागता तेन्ना हो सरकार जागो जाता. अशें आतां हांकां सांगलां की तुमी SOP NOC हे दिवंक ना म्हणून. तुमकां खबर नासलेलें इतली वर्सां जात्रा जाता. आतां तुमी जागे जाले, खंयची NOC ना. आतां तो जो सुनील कोण म्हणटा पळय, कुलासो काय कोण तो जो ओनर आसा, तो म्हणटा आपूण सगळें कितें कितें हाडलें तें लास्ट मिनटाक म्हाका सांगलें. आपूण म्हणटा तें सामान हाडलें, सामान इन्स्टॉल केलें. आतां येदी व्हडली वस्तू तेणी हाडा, कितले लोक लावन ते इन्स्टॉल करा आनी तुमी ते हाडून सील मारा, कळ्ळें. आनी तेच्या बरोबर जे जात्रेक लोक वयतात तो एक भयान लोक मागीर येतात. थंयसर कितें जायत काय कितें आनी कितें जायत काय कितें आनी अशें हितून घडलेलें आसा. सो तुमी कितें करतले हितून? सरकारची जबाबदारी म्हणटा पळय ती पयली जावपाक जाय. हो कलेक्टर येता आनी मामलेदार कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर येता आनी सील मारता आनी उदक काम सोंपलें, कळ्ळें. दुसरे तेच्या वांगडा दुसरे आनी आमचे गोंयकार आसले, तेंच्यांनी सांगलें की आमी जायंट व्हील घालता, आमी सगळे NOC बी केला. तांकां पळय हाडून दिलें, हाडून दवरलें, कळ्ळें. आतां जायंट व्हील, खाजेचें मांड, ट्रेडिशनल आहा हे जात्रेकूच येतले न्हू, कळ्ळें. तो एंटरटेनमेंट जात्रेक येता, तेचें प्रोटेक्शन आनी तेचे जे SOP आसा ते पयलीं जावपाक जाय तुमचे. तुमी जागे जातात केन्ना? तुमकां फाटल्या दिसांनी दामोदर सांगलें आमी संघटना चलयतात. कितें चलयता? आमी संघटना चलयता. तुमी बाबा संघटनाच चलोवपाक तुमी हुशार आहात, कळ्ळें. तुमकां इन्स्टिट्यूट गव्हर्मेंट चलोवपाक तुमकां जावपाक ना आनी जावंक ना हें दिसता आमकां. तुमी संघटना चलयतात, संविधानाक हे घेयनात. तुमी डेमोक्रेसीचे हत्या करतात, संविधानाची हत्या करतात तुमी. आनी ही जेन्ना संघटना करता पळय तेन्ना संघटनाच तुमी करा. म्हाका खबर आहा की संघटनान तुमचे सद्या तुमी बिजी आहात. पयलीं ते ZP घाल्ले, कळ्ळें. कशें वोट चोरपाचे, कशें तुमी कोणाक आमचे लोक जे बाकीच्या पार्टींक मारतात, काँग्रेसीक वोट मारतात, तेंचे कशे वोट डिलीट करपाचे, मशिनां कशी चेंजीस करून जिखून येवपाचे, हे काम फक्त संघटना करता आनी हितून ते बिजी आहात. ते गव्हर्मेंट चलोवपाचे लायकीचे ना हे सिद्ध जाल्यात. आनी हे लोकांनी समजोवंक जाय की हे बाबा BJPचे लोक आहात ते गव्हर्मेंट चलोवपाचे लायकीचे ना. एक क्लबान जशें उजो लागलो, फायर सेफ्टी दिवंक ना म्हणटा ते, बाकीच्या क्लबांचे म्हणटा ते इलिगल. म्हणजे हेचो अर्थ कितें? तुमचो सरकार हो संघटना चलोवपाक
बिझी आसा आनी इन्स्टिट्यूट म्हणजे होम डिपार्टमेंट बाकीचे डिपार्टमेंट आहा हे लायकीच्यान तेजेर लक्ष ना तुमचो. थंयच्यान फक्त तुमी सुटकेशी कलेक्ट करतात. हे दाखोवन दिला. आयज जो कोस्टल बेल्ट आहा 2012 उपरांत आनी पयलीं 2000 तुमी दोनांसून धरा कोस्टल बेल्टांसून तुमी घेयशात मांद्रे शिवोली कलंगूट हे धरले जाल्यार हे जे आमदार आसले पळय ते सगळे BJPचे आसले आनी तेचे आयज जे तेंच्यांनी कर्मां केल्या पळय ती कर्मां आयज ही भायर सरतात. आज लोक गोंयांत येवपाक भियाता कित्याक खंय ना खंय क्रायम जायत आसता. सो हितून जे बारीक लोक आहा जावं टॅक्सीवाले रेंट बायकवाले जावं ते आमलेट पाव जावं आनी कितें बारीक घेवन बसता ते खंय तरी मार बसला हांकां. कारण ते खुबशे ट्युरिस्ट आज येयना गोंयांत. कित्याक म्हणटा ते की गोंय एक एक्सपेन्सीव आहा जे हॉटेल एक्सपेन्सीव आहा परत विला एक्सपेन्सीव आहा जे आज रेस्टॉरंटां जे भायले येवन घालता पळय ते खूब एक्सपेन्सीव आहा म्हणून सांगता. सो हेका लागून लोक येयना आनी आमकां बरो ट्युरिस्ट जाय जाल्यार खंय तरी बरें कितें करून तांकां खंय तरी कमी दिवचें पडटा. पूण हेचेर कोणा लक्ष ना गव्हर्मेंटाचो लक्ष ना ऑथॉरिटीचोय लक्ष ना. आनी तितून भितर आतां आमी पळयता की क्लबींग हे क्लब खंय तरी आसूंक जाय पूण ट्युरिस्ट येता थंय पूण तांकां कितें जाय प्रॉपर हे आसा पळय ते खंय तरी ऑथॉरिटीन तेंचे चॅक करून तांकां खंय तरी सारकें प्रॉपर हे दिवपाक जाय. नाजाल्यार खंय तरी हो ट्युरिजम खंय तरी हांगारूच बंद जातलो. जो बरो ट्युरिस्ट येता तो खंय ना खंय कमी जातलो. मागता गव्हर्मेंटा कडेन हेंचेर लक्ष दवरचो आनी हे सगळें सारकें करचें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.